Hello and welcome to GOA365's English News Bulletin. I am Susan Gomes and these are the headlines. High water bills agitate locals around the state. PWD officials bear brunt of locals' ire. Stop work order against the Mopa Link Road withdrawn by Directorate of Panchayats in its final order today. Order allows contractor to continue with the work, saying Panchayats have no jurisdiction. Kalangut police burst prostitution racket, arrest 2 23-year-old Rajasthanis, rescue 2. And now for the news in detail. Despite locals raising several complaints over inflated water bills during the last year, the PWD's water division continues to issue high bills, sending inflated half-yearly bills instead of month-wise bills. Angry locals of Verna, Nuve and Fatorda took their issue to Monte Hill, where they grilled officials for sending inflated bills. Some claimed that despite using well water instead of tap water, they were receiving bills worth 5,000 to 6,000. Nuvem's residents expressed shock at receiving 6-month due, heavily inflated bills. The locals from Verna, Nuvem and Fatorda held a protest at PWD Water Division Office, Monte Hill, demanding to know why the issue of bills was not being done on a monthly basis but rather being delayed up to 6 months. So many bill हमको हरी कोर नम हमके गो जोन है बुरिया जोन है बेकार रहा है 100 महीना वाला बिल 100-7 महीना बिल ले लूं कितने वाला मत 100,000 ला बाइन सुदो हाता हम बाइन सुदो हाता पहिले कितला पहिले 100 200 300 इसको आता ले नळा तो है ना अल्लाह आणि आम 3-4 जण आहे हम बाइन सुदो हाता जिसको मोटर होता हाता 600 रुपया आ रहा अभी 5,000 आया 3 महीनों का बिल क्या करेगा कैसा भरेगा 4,595 ते आता 7 माणसांचे आमका 5,000 6,000 येताल थंय तर 22-45 बिल येता आया तर सारी केलें त्याक उपाय कितें आसा त्या तुमी आतां सांगचे पडटलें जावं 45,000 बिल येला हांवें पाट 22,000 भरले आय बाबा आणि पहिले किती झाले पयलीं म्हाका हें बिल येवची पयलीं म्हाका येतालें 5-6 हजार बिल येतालें हें बिल येवची पयलीं आता 45,000 कितले महिन्याचे दिस कॅल्क्युलेशन अबाउट 3 मंथ्स जालें ना 3 महिने 45,000 बिल येईल तुका महिन्या 15,000 तशें जालें ना कॅल्क्युलेशन एवरेज तशें जालें न्ही आणि आता त्यांनी डबल दिले म्हाका 14,000 येना पहिले 8,500 येयले आणि आता 14 पयली नाका म्हणल्यार तुमी भरूं नाशिल्ले ना भरून ना रे ना ते एरियाज गाय तुका एरियास मागीर 14,000 बिल महिन्याक 14,000 बिल पयलीचे भर नाका म्हणल्यार ते ऍड केले 14,000 केले. Locals alleged that the government's free water scheme was a scam, saying that the issue of exorbitant bills was a problem faced by people all over the state. The new government should provide a solution to this problem, Frankie DeMello, a local from Nuvem, said. Another local from the area, Floyd Ribello, questioned how the exorbitant bills were being issued so soon after completion of elections. आता बरे गेला ते आसताय हेचो हे प्रिवियस बिल कितू आसता ते 2,133 आजचो कितू येल ते बिल अबाव 13,000 हे तेमी आता इलेक्शन रिजल्ट डिक्लेअर जाला म्हणटरी कितें जालें पयलीं जालें ना बिल म्हाका सांग तूं आतां तेणें न्यू स्कीम काडल्या 3 सिलिंडर फ्री कोत म्हणतो ते पयशे खंयसो काडतो ते हिंगा लोकांक काडतो पयशे आज तरी कोण तरी आपल्याक वॉयस रेज करपा न्ही हिंगा ते फायदो काडले हांवें कळ्ळें 20,000 30,000 येतले बिल येतले सो आज हो मुद्दा हॉल करपा जाय आमी सगळे क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम सगळे एकठांय जायन हेजी उलोवपा जाय आतां तरी आमी वॉयस रेज केलो जाल्यार कितें जातलें चेंजीस नाजाल्यार ते फायदो काडले आमचे हे लोकांक सगळ्यांक सांगिल्लें तुमकां आपयलें ताका सांगून प्रेस हाडे हें करया म्हूण व्हायरल करया म्हूण व्हिडिओ प्रॉब्लम कितें हिंगा आतां लोकांक गेले मेन प्रॉब्लम म्हारगाय आतां तुमी हेंय म्हारग केलें पेट्रोलूय म्हारग सगळें म्हारग केलें बीजेपीक सगळें स्कॅम मरे कॉल आयला आता ते वयता थिंगा आसा अरे 45,000 बिलां कशी भरपाची सरकारान आमकां आश्वासनां दिली की उदक फ्री जातले 16,000 लिटर आनी वयल्यान हे गोफाला करून
आमकां 45,000 15,000 22,000 बिलां दिवन कितें करपाचें तें सरकारान सांगपाचें। आयज सगळ्यांनी एकठांय जावन भायर सरपाक गरज आसा आनी हाचे बाबतींत आमी सरकाराक विनंती करपाक गरज आसा। आमचो नवोच PWD मंत्री निलेश बाब काब्राल हाचे कडेन विनंती करता हाचेर ताणें लक्ष दिवपाची आनी ह्या नुवें मतदारसंघात न्हू आख्या गोंयांत कितें तरी एक उपाय करून आमकां रिलॅक्सेशन दिवपाक जाय। गव्हर्मेंटान सांगला 16,000 उदक फ्री म्हणजे ही बील कितें मागता ती आतां 16,000 उदक फ्री आनी बील येता तेजेर हांवें कितें उलोवपाचें। संदीप तुयेकर for GOA365 from Margao. The issue of inflated water bills needs to be doused before the protests goes out of hand. The complaints on this are pouring in almost on a daily basis and in almost every village in the state. In Saurday, the issue has upset locals who stormed the PWD water division situated at Kurchorim, the new PWD minister's constituency. चोवीस आणि 25 तारखेक अशी आम्ही जवळजवळ 50 ते 55 एप्लिकेशन दिल्ली वॉटर उदका बिलां जी वाडोवन येयल्ली ते मातशें आमकां ते रेक्टिफाय करून दिवची म्हणून म्हणजे अजून तेजेर कांयच एक्शन घेतलेलें ना आणि परत 6 तारखेची लास्ट डेट आसा। 4 तारीख जाली तरी कोणूच कांयच रिप्लाय दिलो ना तेजी कांयच हें करूं ना। ते 6 तारखे आमी खंयच्यान भरपाचे तेका लागून आमी हें घेवन येयल्या। हाजे पयलीं मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें न्हू भरनाका म्हणून तेजेर तुमकां कितें उलोवपाचें आसा? मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें भरनाका म्हणून सांगलेलें पण तेजेर डिपार्टमेंटान कितें तरी सांगपाक जाय आसलें आमकां। डिपार्टमेंटूय कांयच सांगना। साधारण कितलेशे बिल आयला तुमकां? 3 महिन्याचे डिसेंबर टू मार्च। डिसेंबर टू मार्च 3 महिन्याचे 20,000। सो जे सरकारान सांगले की 16,000 लिटर पर्यंत फ्री उदक आसा। सरकारान सांगलेलें 16,000 लिटर फ्री आसा म्हणून तेजी वर जी टॅरिफ लायल्या ती आमकां मान्य ना। ती तेका लागून लोकांची बिलां परत वाडोवन येयल्या। युनिट वाडल्या। युनिट कशें वाडल्या म्हणजे तेच समजना। तो एक सस्पिशियस हे आहा। युनिट कशें वाडल्या म्हणजे म्हाजे म्हयन्याक 30 युनिट येताले ते 70 येयले म्हणजे ऑलमोस्ट डबल जाल्या। ते कशें जावंक शकता हेजी मातशी इन्क्वायरी करची। पयलीं म्हणल्यार ती आमी तांकां सांगलां की जे तेंच्यांनी आमी तांकां एप्लिकेशन दिल्लें तेजेर अजून तेंच्यांनी एक्शन घेवना। ते कित्याक लागून घेवना? दुसरी गोष्ट तेंगेली जे 3 महिन्यांनी 4 महिन्यांनी ते बिलां दितात ती तेंचे हेका लागून तेंची इनएफिशियन्सी तेका लागून आमी कित्याक सोंसया तेका लागून। तिसरी म्हणल्यार तिसरो पॉयंट म्हणल्यार आमगेलो गव्हर्मेंटान जे 16,000 लिटर फ्री म्हणला तेजी वर जी रेट लायल्या ती आमकां मान्य ना। बिलां लागून आयला कित्याक म्हणल्यार बिल न्ही खूब वाडोवन दिलात। आमच्या गरीब स्थिती आसा सगळे लोक गरीब स्थिती आसात। लोक घरात आसात दादले बायलां घरात आसा आणि बिल आमी कशी भरतली? थोडे एक म्हणल्यार हरकत ना 1,000 रुमा सुद्धा 4-5 हजार आयला 14,000 आयला। एक त्या रुमाच्या 4-4 हजार कशी भरतली? तुमकां कितले येयला? आमकां आयला 20 काय 14,000 आयला। पयलीं कितले येताले? पयलीं आमकां येताले एक 1,500 आणि बिल आमकां म्हयने येवपा जाय। लायटी बिल कशें येता तशें नळा बिल ताबडतोब एके म्हयने येवपा जाय। तसं आमी बरे पैसे भरतली। अरे अरे सरकारा नाल्या दिवन वयता नंबर पण आतां लोकांक सांगपाचें सगळ्या भरनाकूच सांगपाचें न्हू। हय आनी कितले दीस भितर तुमी रेक्टिफाय करून दितले आमकां? ना फुडले पळय कशें आसा मॅडम फुडले परत 1 म्हयन्यान तुमी आतां परत समज वाडोवन परत बिल दिलें लोक हांगा मरतले। गेले 3 महिन्याची उदकाची जी बिलां आसात ती भरमसाट आयिल्ली कारणान सावड्डे टोणेनगर हांगची महिला जास्त करून महिलाचे भरणा आसल्यार आज ताणें बाणसाय PWD खातें म्हळ्यार असिस्टंट इंजिनियराच्या ऑफिसाचेर मोर्चे वयलो पूण थंय कोणूच आसना। हाजे पयलीं ताणें एप्लिकेशन दिलें की बिलां चड आयल्या पूण आज तांकां उत्तर दिवपाक कोण आसना। ताणें जो सर्वेश सावंत ताणें
फोनावयल्यान एक कॉन्टॅक्ट केलो आनी हेणेन सांगला की आपूण ट्राय करता 2 दीस आसा बिल भरपाचें सोल्युशन 2 दिसा 6 तारीख लास्ट आसा आनी 6 तारखेक बिल भरपाक जाय तरी पूण हेणेन सांगता की 2 दीस राव आपूण वरिश्ठ अधिकाऱ्या कडेन उलयता आनी बिलाचें कितें आसा सांगता GOA365 प्रॉर सावड्डेकर. Based on specific information, Kalangut police busted a prostitution racket being operated in Kalangut and arrested 2 men. The police also rescued 2 women. The alleged pimps, both 23 years old, are natives of Rajasthan who are currently residing in Goa. Watch the details. The racket was busted by a team led by PR Lakshya Monkar, who along with the members of an NGO intercepted the 2 accused at Dolphin Circle, Kalangut, and rescued 2 women who they had brought along with them for supplying to prospective customers in the area. The 2 women, who are also not from Goa, have been sent to the State Protective Home for safe custody and protection. Further investigation in the matter is currently on. Saturday आमकां एक इन्फॉर्मेशन येयलें की प्रॉस्टिट्यूशना खातीर 2 जाण 2 चेडवां घेवन येवपाचे आहा म्हणून टू सप्लाय देम टू देयर प्रॉस्पेक्टीव कस्टमर्स. ऑन रिसिप्ट ऑफ द इन्फॉर्मेशन आमी आमचे सुपिरियराक इन्फॉर्म केलें आनी अकॉर्डिंगली वी सेक्युअर्ड पंच विटनेसीस. NGO सेक्युअर केलो आनी वी लेड अ ट्रॅप लायली आनी इन्फॉर्मेशना प्रमाणे ते लेट 2 हेचेर स्कुटरींचेर 2 चेडे 2 पिलियन रायडर तेंची चेडवां तांकां घेवन ते कलांगूट डॉल्फिन सर्कला कडेन पावले. जेन्ना आमी तांकां इंटरसेप्ट केले थंयसर आनी जेन्ना विचारलें तेन्ना ते कांय सांगना जाले. मागीर जेन्ना NGO इंटरेक्ट जालें तेंचे कडेन आनी तेंच्यांनी डिस्क्लोज केलें की ही 2 जाण चेडवांक ते घेवन हांगा प्रॉस्टिट्यूशनाक घेवन येयल्ले म्हणून कस्टमरांक सप्लाय करपाक. अकॉर्डिंगली तांकां आमी एप्रिहेंड केली, तांकां रेस्क्यू केली 2 विक्टिम्सांक आनी 2 एक्यूज तांकां एप्रिहेंड करून पुलीस स्टेशनार हाडले आनी दोगांची आतां टील 12 एप्रील कस्टडी घेतलेली आहा रिमांड. फर्दर इन्वेस्टिगेशन इज इन प्रोग्रेस. ते आतां ड्युरींग इन्वेस्टिगेशन पळयता जशें कितें इन्वेस्टिगेशनान कितें येतले पॉयंट्स वयर ते प्रमाणे आमी इन्वेस्टिगेशन करतले. Sandeep Kamulkar for GOA365 from Kalangut. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The stop work order against the Mopa Link Road was withdrawn by the Directorate of Panchayats in its final order today. The hearing allowed the contractor to continue with the work, saying Panchayats had no right in the matter. Here's more. The petition was filed by the Panchayats where the work of the Mopa Link Road was taking place. On 25th March, Directorate of Panchayat completed heard arguments from both the parties and kept the matter for final orders on Monday. आज ऑर्डर प्रोनाउन्स केले आनी अपीलांटान जे कॉन्ट्रॅक्टरान अपील फायल केलें ते अलाव केलें आनी आमी काडिल्ली स्टॉप वर्क ऑर्डर जी आसा ती विथड्रॉन केला. तुमचे फुडले हें आसतलो आतां फक्त ऑपरेटीव पार्ट ऑनरेबल कोर्टान वाचन करतले. डिटेल कॉपी जजमेंटाची कॉपी आमी अप्लाय करतले आतांच आनी तें वाचन करून जातकच आमी फुडलो निर्णय घेतले. पूण आमी सगळे जाण ह्या ऑर्डरीक आव्हान दितले, चॅलेंज करतले अपीलेट कोर्टान. It may be recalled that this matter was before the Directorate of Panchayats after the work of construction of Link Road to the airport is facing stiff opposition from villages of Tulaswadi, Dhargar, Warkhand and Nagzar through which the road is passing. मार्चाक सकाळी 11 वरांचेर दवरला. सॉरी 1 एप्रिलाक सकाळी 11 वरांचेर ऑर्डरीक प्लेस केला. आर्ग्युमेंट आमी एपलंटान आर्ग्यू करता आसतना अशें सांगलें की पंचायतीक कसलोच अधिकार हें काम बंद करपाचो ना. होच ताजो स्टार आर्ग्युमेंट आशिल्लो, होच ताजो मेन आर्ग्युमेंट आशिल्लो आनी ताणें ही स्टॉप वर्क ऑर्डर कशी चुकीची आसा हें दाखोवन दिवपाचो प्रयत्न केलो. ताजेर आमी उत्तर दिलें ताका आनी ताजो एक मेन आर्ग्युमेंट आशिल्लो की थंय कसल्याच प्रकारचें कन्स्ट्रक्शन चालू ना. सो त्या गजालीचेर आमी क्रॉस करता आसतना आमी कावंटर करता आसतना इतलें सांगलें की गांवच्या पंचायतीक गांवच्या सरपंचाक पुराय पावर आसा की गांवान आपल्या कसलें काम चल्लां पळय तें कायदेशीर आसा काय बेकायदेशीर आसा ते जाणून घेवपाचें आनी जो पर्यंत ते वेवस्थीत चलता जाणून घेवपाची ताका म्हायती अधिकार आसल्या कारणान तो स्टॉप वर्क नोटीस पंचायत राज एक्टा प्रमाणे इश्यू करूंक शकता. मागीर तो प्रोजेक्ट स्टेट गव्हर्मेंटाचो आसूं, आपल्या साद्या व्यक्तीचो आसूं, एक कॉमन सिटीजनाचो आसूं किंवा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो आसूं.
गावातल्या पंचायतीत आमच्या वारखंड नागझर पंचायतीत जी स्टॉप वर्क नोटीस इश्यू केला ती सुमोटो करूंक ना, स्वताहून ती करूंक ना. ती स्टॉप वर्क नोटीस इश्यू केला गांवचे एक जागरूक नागरीक आणि जमीनदार श्री साजो तुळसकर हांच्या कंप्लेनीचेर ती इश्यू केला. ही गजाल आमी ऑनरेबल कोर्टाची पयली फावट लक्षांत हाडून दिली. मुद्दो आनी एक सांगून दिलो तो म्हळ्यार पंचायत ही एक अशी स्वराज्य संस्था आसा, स्थानीक एडमिनिस्ट्रेटिव्ह गांवांत कितें बरें वायट चल्लां तें विचारपाचो रायट ताका आसा. आणि हो जो प्रोजेक्ट चल्ला तो प्रोजेक्ट ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टान अनेक अटी घालून दिला. त्या अटीने सगळे कडेन म्हटलां की कायद्यान हे सगळ्यो गजाली करूंक जाय. आता दुसरी गजाल आमी ऑनरेबल डायरेक्टराच्या लक्षांत हाडून दिला आमच्या युक्तिवादाच्या दरम्यान ती अशी की हांगा काय गजालीचो क्लियरन्स दिला तो धारगळ विलेजीन दिला. एनवायरमेंट मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट क्लायमेट मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेस्ट एनवायरमेंट फॉरेस्ट अँड क्लायमेट चेंजीस अशें जे मिनिस्ट्री आहा तांच्यांनी स्पेसिफीक स्टेज 1 हे लेटर दिला, परमिशन ग्रांट केला ती धारगळ विलेजीन. आणि वारखंड गांवांतल्या नागरिकांनी आपल्या जमनीन हे चल्लां हे करपा खातीर जेन्ना अशा प्रकारची तक्रार आयली तेन्ना आमी कारवाय केली. आणि एक महत्वपूर्ण गजाल आमी युक्तिवादान आमी मुद्दाम सांगली ती म्हळ्यार अशें की प्रोजेक्ट प्रोपोनंट जो आसा तो मोपा एअरपोर्ट जो आसा ग्रीन एअरपोर्टा खातीर प्रोजेक्टा खातीर हे सगळे एनवायरमेंटल क्लियरन्स दिल्ल्यो. आणि त्याच जजमेंटान ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टाची जी स्पेसिफीक कंडिशन्स आसा त्या कंडिशनान अशें म्हटलां की ह्या प्रोजेक्टा खातीर जो कितें रस्तो किंवा रोड जाय किंवा ट्रॅफिका खातीर जे कितें रस्त्या वाहतुकी खातीर जो रस्तो जाय तो रस्तो करता आसतना सगळे नियम पाळून ते करचे. William Rodriguez for GOA365 from Panjim. The Kabristan at Vasco is likely to get overrun in the railway expansion plans, locals fear. Railway officials have partially demolished the Kabristan during the expansion of railway tracks without the knowledge of locals. This had sparked tension in the area, forcing the intervention of the local MLA. Locals said railway authorities damaged the wall of Kabristan and also carried out excavation inside the premises without the consent. The work is part of ongoing double tracking. The locals then approached local MLA Daji Salkar, who went to the site and promised to try and solve the issue. Other religious structures and houses who could face acts too would be taken care of, Salkar promised. म्हाका कॉल आयलो की खंय तरी हांगा रेल्वे ऑथॉरिटीज त्या एक्सपान्शनाचो जो प्लॅन आसा त्या अंतर्गत काम चालू आसा आनी खंय तरी ताणें कब्र डॅमेज केल्यो म्हूण. त्यो करतकूच आमचे वाईद बायन म्हाका फोन केलो, समिरान फोन केलो. हे करतकूच हांव रोखडोच सायटीर धांवन आयलो. काम स्टॉप केलें आमी आनी त्या खातीर आमी आज हांगा रेल्वे ऑफिशल्सांक घेवन मिटींग घेतली. सो आज आमी अशें ठरयलां की दोगूय जाण पार्टींक एकदां आपोवप, तांचें डिमार्केशन वेवस्थीत करप आनी जितले आमकां स्ट्रेच करूंक शकता ते तांचें पळोवन आमचें पळोवन तांकां हें करप. कोणें हो इश्यू पॉलिटिसायज करचो न्ही. हो इश्यू आमी मुस्लीम भाव भयणां बरोबर बसून आमी सेटल करतले आनी तेय तशें एग्री जाल्या. रेल्वे ऑथॉरिटीज हॅव ऑल्सो एग्रीड. एवरीथींग इज ऑन अ व्हेरी स्मूथ हे. सो कोणें हाजेर बेश्टोच इश्यू करचो न्ही, विनाकारण इश्यू करचो न्ही. जंय इजिली सॉल्व जाता पळय ताजो पॉलिटिसायज करचो न्ही अशें हांव सगळ्यां कडेन मागतां. खंयचेच रिलिजियस स्ट्रक्चर्स नाल्यार खंयची घरां वता आनी कितले आमी साल्वार करूंक शकता पळय तितले साल्वार करपाचें आमचें कर्तव्य आनी आमी तें करतले. त्याच प्रमाणे तांचें रेल्वेचें जें डबल ट्रॅकिंग आसा पळय तें आमी खंय तरी स्टॉप करपाक जायना. दोनूय सायडींतल्यान खंय तरी एक कॉम्प्रमायज येवन आमी तें काम करपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. We are not aware. Yesterday we saw some video where they have amche 20-25 graves were there which they have completely demolished with the JCB. So today we came, we called the sitting MLA and we called the railway officials and asked them, and we had a discussion and they have assured us that the old retaining wall which was there, they want to construct it again back. He is going to send his report to the Hubli, his head office, and we have requested him to get the thing back. Hiru Male for GOA365 from Vasco. We shall slip into a short break. Don't go away. Welcome back. 2 jawans and 2 labourers from Bihar were shot and injured by terrorists in the Kashmir Valley on Monday afternoon amid ongoing insurgent militant attacks in the last few days. The CRPF jawans were attacked in the Maisuma area near Lal Chowk in the heart of Srinagar. The area has been cordoned off and search operation has been initiated to track down the assailants. Earlier in the day, 2 labourers from Bihar were injured in an attack by terrorists in Pulwama.
These attacks come within a couple of hours of terrorists in Pulwama shooting and injuring 2 persons from Punjab. Bureau Report, GOA365. Now for some sports news. Goa Cricket Association has announced open selection for under 19 and under 16 teams from all over Goa for the upcoming season of BCCI games. They would be trained by level 1 and 2 coaches with premium facilities at a few centres, GCA said. Here are the details. Due to COVID, there were no full-fledged selections for U19 teams by BCCI for the last 2 years. This also delayed the opportunity for kids to prepare. Goa has also lagged in organizing league matches during the period. Candidates are requested to fill forms and then selections will be done. They will be trained for next year's BCCI matches. 8 sites have been identified all over Goa to set up training centres. GCA President Vipul Phadate said. Under 16 and under 19 फुडल्या सिजनाक प्रिपेअर करपा खातीर आमी आतांच ओपन सिलेक्शन्स आपयता ऑल ओवर गोवा भुरगे ह्या सेंटराचेर आफोवन आमी ओपन सिलेक्शन्स घेतले. हेचे प्रिपेरेशन आमचे डायरेक्टरान सगळें केलेलें आसा. गुगल फॉर्म्स घातलेले आसा आनी वी आर इनवायटींग पीपल टू फिल अप दोज फॉर्म्स आनी हांगासर मागीर आमी येवन सिलेक्शन्स करतले. अंडर आवर कोचीस हू आर लेवल 1 एंड लेवल 2 कोण आसतले तेंच्या अंडर ही ट्रेनिंग जातली आणि फुल एक वर्साचो प्लॅन अलॉंग विथ द कोचीस एंड द ट्रेनर आमी एक चॉकआउट करतले विच विल बी हेल्पफुल फॉर देम फॉर द नेक्स्ट इयर फॉर BCCI मॅचेस. की वी आर गोईंग हेड विथ सेंटर्स म्हटल्यार एज यू ऑल नो GCA इतली वर्सां इज फंक्शनिंग ओनली इन रिस्पेक्ट ऑफ सिलेक्शन्स ऑर सेंडिंग द टीम्स आउटसायड टू प्ले फॉर BCCI टुर्नामेंट्स. एक खरें जी इनिशिएटीव जावंक जाय आसली की भुरग्यांक 365 days a year खंय तरी ट्रेनिंग प्रोग्राम आसूंक जाय आसलो तो खंय तरी आमच्या कडल्यान मिसींग आसलो. ते लक्षात घेवन आमी सेंटरां तयार करता. एट द मोमेंट 8 जागे टोटल आयडेंटिफाय केलेले आसा ऑल ओवर गोवा. भितरले 4-5 जाग्यांचेर आमी प्रिमियम फेसिलिटी करतले विच वील हॅव 3-4 पिचेस ईच टर्फ विकेट. आणि जे बेसिक सेंटर्स आसतले अंडर 14 किंवा अंडर 16 दे वील हॅव कॉन्क्रीट पिचेस विथ एस्ट्रोटर्फ. ऑन 6th डे आफ्टर टुमोरो वी आर स्टार्टिंग आवर फर्स्ट सेंटर एट सांगेम. 35 or 32 स्कूल्सांक आमी ऑलमोस्ट इनवायट केल्ला. थंयसरले भुरगे येतले. वी वील हॅव अ कॅम्प बेसिक कॅम्प ऑफ 12 days आणि देन वी वील शॉर्टलिस्ट दोज बॉयज आणि एक डायरेक्शनल ट्रेनिंग तांकां दितले वेर बाय वन ऑफ आवर कोच परेश पडियार वील बी टेकिंग ओवर आणि तो तांकां एक लेवल 1 कोच म्हणून आतां क्वॉलिफाय जाल्लो आहा. सो ही वील बी टेकिंग ओवर आणि तांकां एक त्या टायपची ट्रेनिंग दितले वेर बाय तेंचे जे पॅरामिटर्स आहा भुरग्याचे स्ट्रेंथ म्हणा एजिलिटी म्हणा पावर म्हणा हे सगळो एक बेसिक पॉयंट टू फायनल एंड एका वर्सा मागीर कितें आसूंक जाय तो एक ट्रेनर आमचो चॉकआउट करून फायनली एक वर्सा मागीर तेंचे असेसमेंट जातले. सो ह्या डायरेक्शनान आमी वयतात. Sham Chari for GOA365 from Pune. Now for the weather. Light rain and thunder showers accompanied with lightning and strong winds are likely in Goa on the 5th, 6th and 7th due to the formation of slight depression over the state. Maximum and minimum temperatures are likely to hover around 33 degrees centigrade and 25 degrees centigrade respectively today. No large change is expected in maximum temperatures in the next 4 to 5 days. Haze is likely at isolated areas today, as such those travelling are advised to remain alert. There are no other weather or fishermen warnings issued. With India recording a hotter than normal March this year, the IMD has predicted that the heat wave currently passing over northwest India is likely to continue for another 4 to 5 days. Meanwhile, southwest India, including the Konkan Strip, is likely to experience above normal temperatures during the next 4 weeks. Bureau Report, GOA365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. Take care, stay safe and keep watching GOA365.